Parent Teacher Association, School Managements, Teachers of the Progress High School हांच्या वतीन आयोजित केल्ल्या ह्या SSC स्टुडंट्सांच्या फेलिसिटेशन्स आणि टीचर्स फेलिसिटेशनच्या कार्यक्रमाक म्हज्या बरोबर ह्या स्कुलाचे चेअरमॅन श्री जयंत बुडकुले सर, त्याच बरोबर प्रेसिडेंट श्याम पै कुशेलकर सर आणि मॅनेजर बापश्याम बोडके, हेडमिस्ट्रेस मॅडम सुरेखा देसाई आणि PTA प्रेसिडेंट श्रुती मराठे, ज्यांचे फेलिसिटेशन्स माझ्या हस्ते झाले. दया प्रभू तेंडुलकर टीचर आणि उमेश सरनाईक सर, ज्या सगळ्या भुरग्यांचे फेलिसिटेशन्स माझ्या हस्ते झाले. SSCच्या टॉप फर्स्ट 5-6 भुरग्यांचे, तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. आणि ज्यांचे फेलिसिटेशन जावपाचे आसा, हांव कार्यक्रमाक म्हणजे व्यस्त शेड्यूल असल्या कारणान चड टायम स्पेंड करूंक शकनाशिल्लो, म्हणून हांवें थोड्याच जाणांचे फेलिसिटेशन करून वचपाचें हें केलां. ताच्या फुडें कार्यक्रम कंटिन्यू आसतलो. बट सगळ्या उरलेल्या भुरग्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. सगळ्या टिचर्सांचे खूब खूब अभिनंदन करता. कारण आमी पळयता की हेडमिस्ट्रेस मॅडमीन सुरवातीकच सांगलें, कोविडांतल्या काळात 10वीची परीक्षा जातली काय ना हो एक प्रश्नचिन्ह आशिल्लो. सगळीं भुरगीं अंडर प्रेशर आशिल्लीं. एकदा तर परीक्षा जावन वचूंक जाय. परीक्षा जायना जाल्यार भुरग्यांच्या तकले वयलें टेन्शन रिलीव जावपा नाशिल्लें. म्हणून सरकारान डिसिजन घेतलें, हांवें डिसिजन घेतलें आनी ताका सगळ्यांत बरो सपोर्ट जो आसा हो विशेश करून पेरंट्सांनी, टिचर्सांनी आनी भुरग्यांनी खूब खरोखरूच बरो प्रतिसाद दिलो. पॉलिटिकल लोकांनी विरोध करूं, बट तुमी खंयसरूच न डगमगता, न भिता तांच्यांनी एग्जाम दिली आनी देव कृपे करून आमकां ताचो खूब बरो रिजल्टूय मेळ्ळो. खंयसरूच आमकां त्या वेळार कोवीड हे इन्फेक्शन न जाता सगळ्यांचो बरो रिजल्ट मेळोन 10th स्टँडर्डाचो खूब बरो रिजल्ट लागलो. हे एक बरी गजाल आसा. आणि ह्या सगळ्या कोविडांतल्या महामारीन वता आसतना पुराय वर्सभर जालें, म्हाका दिसता स्कूल बंद आसा. पुराय वर्सभर स्कूल जरी बंद असलें, आमी ई-लर्निंगच्या माध्यमांतल्यान सगळे टीचर्स फ्रॉम द प्रायमरी पासून ते हायर एड्युकेशन पर्यंत, हायर एड्युकेशनान दिश्टावो, तेज्या उपरांत आमचे 11,000 टिचरांक पयले फावटी आमी ऑनलायन ट्रेनिंग दिली आनी ऑनलायन ट्रेनिंगाच्या माध्यमांतल्यान सगळे भुरग्यांच्या पर्यंत आमी पावपाक शकले. खरोखरूच एक बरी इनिशिएटिव्ह आमचे डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन्स, आनी ताका खरोच बरो प्रतिसाद सगळ्या टिचरांनी दिलो. आनी ज्या ज्या जाग्यार ई-लर्निंग शक्य नासलें थंयसर खुद्द म्हणजे स्वता टिचरांनी वचून म्हण किंवा प्रॅक्टिकली तांकां आपले शीट्स पावोवन, बुक्स पावोवन तांकां लर्निंग करपाचो प्रयत्न केलो. निश्चितच हे फावटी 10थाचो रिजल्ट आमी तशाच पद्दतीची अपेक्षा आसा की खूब बरो रिजल्ट हो लागचो. ताच्या खातीर पेरंट्स, भुरग्यांनी आनी टिचर्सांनी एफर्ट्स घेतल्या. हाज्याय फुडें चड एफर्ट्स तांच्यांनी घेवचे. ताका लागून मागता, कारण खंय तरी कोविडाचो इम्पॅक्ट जालो आनी रिजल्ट कमी लागलो हें जावचो न्ही. कारण आफ्टर ऑल 10th स्टँडर्ड बोर्ड एग्जाम इज अ बोर्ड एग्जाम. त्या खातीर हांव आतां आशिल्ल्या 10th स्टँडर्डच्या भुरग्यां कडेन मागता की तुमी फेलिसिटेशन आतांच सगळ्यांचें पळयलें, त्याच पद्दतीन आपलेंय फुडल्या वर्सा फेलिसिटेशन जावपाक जाय. ह्या अनुसार तुमच्या उरलेल्या 1.5-2 म्हयन्यांक हो कंटिन्युअसली प्रयत्न जावचो. टीचर तुमच्या खातीर जायते प्रयत्न सदोदीत करीत आसता, हें म्हाका खबर आसा. दुसरी खूब म्हत्वाची गजाल, ज्या दोनूय टिचरांचो फॉर 25 वर्सां एखाद्या स्कुलांत स्पेंड करपा खातीर स्कुलाच्या मॅनेजमेंटाच्या हस्ते तांचो जो गौरव जालो, तांचो सत्कार जालो, तांची वळख करून दिता आसतना टिचरीन तेंचे सगळे साम्य गुण आणि दोगांचे एकत्रीत गुण सगळ्यांनी सांगले. हांवूय बी कॉमनली कनेक्टेड विथ बोथ. आय एम द फॅमिली फ्रेंड ऑफ बोथ द फॅमिलीज. हांव दोगांयच्या घरा कडेन वचून जाणा, घरा कडेन म्हणटा तशें सामके घरोबे संबंद म्हज्या दोगांय टिचरां कडेन आसा. दया प्रभू तेंडुलकर टीचर ऑल्सो अँड सरनाईक सर. दोगांयचो एक गुण म्हणजे लाडली लक्ष्मी फॉर्म बीन बरप हें नगण्य, बट ती दोगूय जाणां समाजांतल्या एकदम सकयल्या घटका खातीर काम करता पळय न्ही, ते जर पळयत जाल्यार इट इज एन एप्रिसिएटिंग. इज अ फूल टायम टीचर. हांव फूल टायम टीचर म्हणटा. थोडे पार्ट टायम टीचर असतात. पार्ट टायम टीचर म्हणजे इस्कॉलांत पार्ट टायम म्हणून जॉबाक लागले ते सांगना हांव. थोडे जाण टीचर म्हणून आसात आनी कितें तरी वेगळेंच काम करीत आसतात. जेन्ना हांव टीचर तेन्ना फूल टायम टीचर. हांव इस्कॉलांत आसतनाय टीचर, घरा कडेन गेल्या उपरांतूय टीचर, आनी कोण म्हाजे कडेन केन्नाय येयलो तेन्नाय टीचर. दॅट इज अ फूल टायम टीचर. कित्याक तर तेच्या 24 वरां तकलेन हांव टीचर आनी तो भुरग्या खातीर सदोदीत टीचर. हें जेन्ना आसता तो फूल टायम टीचर. त्या खातीर टिचरीन उलयता आसतना एक गजाल सरनाईक सराची आनी एक गजाल मुद्दामून सांगली, खंयचोय स्टुडंट तेच्या कडेन ओपन अप जाता. म्हाका दिसता टीचर हो सगळ्यांतलो बरो कावन्सिलर आसा.
वेगळ्या कावन्सिलरांची आनी खरें म्हटल्यार गरजूच नाशिल्ली, कारण टिचर जितको बरो कावन्सिलर जावपाक शकता तितको पेरंट सुद्दां न्हू, म्हाका खबर आसा. पेरंट सुद्दां कमी पडटलो टिचराच्या फुडल्यान. त्या खातीर टिचर हो म्हणूनच तर भुरगे तांचे कडेन ओपन अप जाता, आपल्यो सगळ्यो सिक्रेट गजाली शेअर करता. आनी तेकाच लागून 20 आनी 25 वर्सां उपरांत सुद्दां टीचर दिसलो काय धांवत तेच्या कडेन वता आनी त्यो आपल्यो गजाली पटकन सांगता. केन्ना केन्ना त्या भुरग्याची हायट सुद्दां कितलीशीच वयर आसता, टीचर बारीक जाल्लो दिसता, तेन्ना टिचराकूच दिसता अरे कितलो उंच जालो तूं काय म्हणून. हांव आजुनूय म्हाजो टीचर मेळत जाल्यार ताका सर म्हणून वचून हटकिता, टीचर म्हणून हटकिता. आनी हेच तर म्हणजे हे कोणा बद्दल उरता, ज्याच्या बद्दल आपल्याक फक्त शिकयलां तेणी त्याच्या बद्दल म्हणना हांव, ताच्या मनात तेणी बिंबवला त्या टिचराच्या बद्दल उरता. आनी तेच म्हाका दिसता सगळ्या टिचरांक आपल्या म्हणजे सगळ्या स्टुडंट्सांक आपल्या सगळ्या टिचराच्या बद्दल अशाच पद्दतीची भावना आसप ही गरजेची आसा. डेफिनेटली तुमच्या फ्युचर लायफा खातीर दोगांयच्या हांव खरोखरूच तुमकां परबी दिता आनी फुडें तुमचें अशेंच करियर फुडें फुडें वचूं, तुमी करीत आसलेलें काम आनीकूय नेटात तुमी करचें हें तुमच्या लागीं मागता. आमी स्कुलांत करियर कावन्सिलिंगाचेर भर दिला. हांव करियर कावन्सिलिंगाचेर इतक्याच खातीर म्हणटा कारण आज आमी पळयता कारण आत्ताच हांव फर्स्ट सेकंड थर्ड आयिल्ल्या भुरग्यांक सहज विचारतालो. प्रत्येकान जें म्हाका सांगलें वीच इज फॉर द MBBS, ताज्या उपरांत दोग जाणांनी सांगलें आपूण CA जातलो, तिसऱ्यान सांगलो MBBS ना जाल्यार इंजिनियरींग म्हणपाक लागलो. आमी मोस्ट ऑफ द टायम हांव करियर कावन्सिलिंगाचेर हांव परत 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 भर दीत आसता. म्हणजे हांव फक्त मुख्यमंत्री जाला तेन्ना न्ही, तर मुख्यमंत्री जावच्या पयलीं पासून 2012तल्यान MLA जाला तेज्या पासून कंटिन्युअसली कॉन्स्टिट्युएन्सीन करियर कावन्सिलिंग कॅम्प वेगवेगळ्या स्कुलांनी लायल्या. म्हाका दिसता 2014तल्यान आमी कंटिन्युअसली रवींद्र भवनात एवरी इयर करियर कावन्सिलिंग कॅम्प लायता. हो कित्याक तर भुरग्यांक करियर इन एडवान्स कळप गरजेचें आसा. 10वेंतल्यान पास आवट जाय आसता कळप, 10वेंतल्यान फेल जालो जाल्यारूय त्या भुरग्याचें करियर जावपाक जाय आनी 10वी टॉप क्लास येयल्ल्याय भुरग्याचें करियर जावपाक जाय. 100% भुरग्याचें करियर जावपाच्या विचाराचो हांव आसा. हांव फेल जाल्ल्याचें कित्याक म्हणटा कारण 10वी जो फेल जाला म्हणजे तो आयुश्यान बाद जालो, तेच्या कसलेंच करियर जावचें ना. कदाचित ताचे कडेन वेगळो टॅलंट आसतलो, कदाचित ताजी आवड वेगळी आसतली, कदाचित तो शिकोंक कमी आसत, बट ताचे कडेन बाकीचो टॅलंट खूब बरो आसूं शकतलो, ताजेंय करियर जावपाक शकता. त्या खातीर हांव टिचरांक सिन्सियरली रिक्वेस्ट करता की 100% भुरगे 10वी पास जालो किंवा फेल जालो ताज्या उपरांत कितें करता हें निदान 1 वर्स आनी 2 वर्स आमी जर ठरोवन घेतलें टिचरांनी त्या भुरग्याच्या करियराचेर आपूण 2 वर्सां लक्ष दितले जाल्यार निश्चित रित्या 100% भुरगे आपलें करियर करपाक शकतले. 10वी फेल जाल्लो भुरगो सुद्दां आमच्या कडेन आयजूय बी म्हणजे ITN ताका एडमिशन मेळटा. आयजूय बी म्हणजे हांव उदाहरण म्हणून सांगतलो, आमच्या कडेन मरीन हेल्पर म्हणून बेतीन कोर्स चलता जाका 8वी पास आसल्या पुरो आनी तो कोर्स पास जाल्ल्या भुरग्याक LDCची स्केल मेळटा. गव्हर्मेंटान आयजूय ताका घेता, ताका LDC स्केल मेळटा जो ग्रॅज्युएट पास जावन बेकार आसतल्या भुरग्याक एकदां मेळूंक शकना. आनी ताका लागून मागीर आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंट्स, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आसतलें, ITI आसतली, स्कील डेव्हलपमेंट आसतल्यो, आमी PMKVY 1, PMKVY 2, PMKVY 3 स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत ITAत आमी वेगवेगळे 6 म्हयन्याचे 1 वर्साचे कोर्सीस सुरू केले, व्हरायटी ऑफ द कोर्सीस सुरू केले. आमी गोंयांत आशिल्ले आमकां बरीचशी इन्स्टिट्यूट आमकां अजुनूय खबर ना म्हणून टिचरांनी समजून घेवची. आमचे कडेन नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द वॉटर स्पोर्ट्स आसा, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द पोलार आसा, इतकी इन्स्टिट्यूट आसा. म्हाका दिसता आमी गोवा एड्युकेशन कॉर्पोरेशनच्या वतीन एवरी इयर आमचो करियर गायडन्स कोर्स, करियर अपग्रेडेशन कोर्स करीत आसा. हांवें तर सांगलां की टिचरांनी एवरी इयर ट्रेनींग घेवची करियराचेर, एवरी इयर ट्रेनींग घेवन अपग्रेड जावचें, तेन्नाच भुरग्यां कडेन जातलें. BA, BCom आनी BSc आनी सायन्स, आर्ट्स आनी कॉमर्स दीस इज नॉट ओन्ली द करियर. हाज्या व्यतिरिक्त कितलेशेच करियराच्या बाबतींत आसा. देर इज अ डिफेन्स. म्हाजो पयरूच एक वेबिनार जाल्लो, म्हाका दिसता कितल्या जाणांनी आयकला खबर ना, 8 दिसाच्या पयलीं म्हाजो एक वेबिनार आशिल्लो, कंटिन्युअस 25,000 व्ह्युवर्स आशिल्ले डायरेक्टली. आमी देर इज ऑपॉर्च्युनिटीज इन द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, ऑपॉर्च्युनिटीज इन द डिफेन्स, ऑपॉर्च्युनिटीज इन द IAS, IPS, सेंट्रल गव्हर्मेंट, ह्या वेगवेगळ्या विशयाचेर म्हणजे म्हाज्या फेसबूक आनी हाज्या वयल्यान हांव कंटिन्युअसली उलयत आसता. उलोवपाचो उद्देश इतकोच, कारण हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत हांव लागच्यान पळयता की यंग भुरग्याचें जर करियर जातलो आसत जाल्यार फक्त सरकारी नोकरी न्हू, सरकारी नोकरीच्या व्यतिरिक्तूय बी करियरांत खूब मोठें करियर जावपाक शकता, ज्या करियरा कडेन आमी केन्नाच म्हणजे लक्षच दिवपाक पावले ना. आनी तें लक्ष जर आसत जाल्यार आतां पासून आनी सुरवातीक ह्या स्टेजीचेर जर आमच्या टिचरांनी इनिशिएटिव्स घेतलो जाल्यार बऱ्या रितीन जावपाक शकता. म्हणून आयच्या ह्या
फेलिसिटेशनच्या कार्यक्रमाक म्हाका उलोवपाची संद मेळ्ळी म्हणून म्हणटा हांव भुरग्याचो फुडार घडोवपाक टिचरांनी लक्ष दिवचें म्हणण्या पेक्षा टिचरांनीच तांचो फुडार घडोवचो, टिचरूच फुडार घडोवंक शकता, आई आनी बाबा न्ही. कारण आमच्या सांखळेच्या ह्या प्रोग्रेस हायस्कुलान शिकपी सुद्दां हांव सांगतलो फक्त 10% भुरग्यांच्या पेरंट्सांक करियराच्या बद्दल अर्दी नॉलेज आसतली. 90% भुरग्यांच्या पेरंट्सां कडेन करियराची नॉलेज आसपाना. हांव खरें सांगता आनी ही गजाल दिस इज अ फॅक्ट. करियर म्हटल्या उपरांत इट इज अ वास्ट. आनी जो पर्यंत भुरगे आमी अप्टिट्यूड टेस्ट करपाक लायिल्ली त्या अप्टिट्यूड टेस्टांतल्यान जर तांचो रिजल्ट पळयत जाल्यार आमी तांकां जातली काय म्हणून. बट खरोखरूच एखाद्या देशात जेन्ना 35 वर्सां उपरांत एड्युकेशनाचें धोरण बदलता म्हणजे टायम बदलत्या प्रमाणे आमी जर बदलले ना जाल्यार आमकां ह्या नवभारत निर्माणाचो विचार माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी करता आसत जाल्यार तितून न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आसपाक जाय. आमी कितल्योश्योच ऑपॉर्च्युनिटीज बदललेल्यो आसा. आमी पळयता की आतां एडवान्स फिल्डान आमी वचपाक लागलेले आसतना न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या बद्दल सगळ्या टिचर्सांनी म्हणजे आमी ADI डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन हांच्या कडल्यान म्हायती प्रोवायड करीत आसा की फावंडेशन कोर्स तितूंतल्यान 3 ते 5 वर्सां जी आमी KG किंवा अंगणवाडीत घालयताले ताका कॉमन सिलेबस नाशिल्लो. ताच्या खातीर ताच्या भुरग्याच्या ब्रेन डेव्हलपमेंटाचो विशय लक्षांत घेवन चायल्ड डेव्हलपमेंट, द फिजिकल डेव्हलपमेंट आनी मेंटल डेव्हलपमेंट ह्या दोनूय गोश्टींचो विचार करून ताचो सिलेबस डिझायन करपाक घेतला. आनी येता त्या नव्या वर्साच्या उपरांत निश्चितच आमी पयलो फावंडेशन कोर्स जो न्यू एड्युकेशन म्हणजे फावंडेशन जाका आमी प्री प्रायमरी आनी प्रायमरी जाका म्हणटात, लोवर KG आनी अप्पर KG जाका म्हणटाले 3 ते 4, 4 ते 5 हे दोनूय जी स्कुलां म्हणजे आपले 1st to 4th जी स्कुलांनी चलयता तांकां स्कोप म्हणण्या पेक्षा तांच्यांनी ह्या कोर्सा कडेन फावंडेशन कोर्स तांच्या स्कुलांनी तांच्यांनी सुरू करपाक जाय. रोखडेंच आमच्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशना कडल्यान आमी ताच्या सर्क्युलरूय तसो इश्यू जातलो. निश्चितच म्हाका दिसता प्रोग्रेस स्कुलान तशा पद्दतीचो स्कोप आसा आनी तुमी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी हाज्या बरोबर फुडें वयतले. जायते सहकार्य सदोदीत सरकारा कडल्यान दीत गेला. प्रोग्रेस हायस्कुलाकूय ज्या पद्दतीचें सहकार्य म्हज्या कडल्यान आसा तें सहकार्य सदोदीत तांकां मेळटलें. इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं.